गोंयचो एक ट्रायबल लिडर बाबरामा काणकोणकर हाचेर हल्लो जावन आख्खें गोंय हाल्लें। ताचे नंतर काल ताका डिस्चार्ज दिता आसतना ताणें हाचे फाटल्यान जो सूत्रधार आशिल्लो तो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे हांची दोगांची नांवां घेतलेलीं आसात। आनी हेका जावन आतां 24 वरां जाल्यांक। नॉर्मली हे जर खंयच्याय आनी विक्टिमान अशी एक्युजाची नांवां घेतलेली आनी ते जर एक्यूज सामान्य मनीस आशिल्ले जाल्यार पुलीस त्यांच्या फाटल्यान लागून तांकां धरून तांकां सोदून तांचे कडल्यान स्टेटमेंट घेवन तांकां अरेस्ट करता आशिल्ले। पूण आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी गोंयच्या टुरिझम मिनिस्टराक वेगळो कायदो गोंयचे पुलीस दितात। नॉर्मली एक्यूज आसात तांचे कडल्यान पुलिसांनी स्टेटमेंट घेवचें आसता, पूण आयज पुलिसांचेर अशी पाळी येयली, डीजीपी एसपी डीवायएसपी थंय बसोन पुलीस आयज लोकांक स्टेटमेंट दितात। म्हणजे हितूंक मातसो दुबाव आनीक वाडपाक लागला। हांव पुलिसांचो गुन्यांव करना, कारण पुलीस आपल्या बॉसाचें फ्रीली इन्व्हेस्टिगेशन आनी इन्क्वायरी करपाक शकनात। आयज पुलिसांचो बॉस म्हणजे गोंयचो होम मिनिस्टर आनी गोंयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत। आनी हे जर इन्व्हेस्टिगेशन फ्री अँड फेअर जातलो जाल्यार आमी तांचो राजीनामा मागलेलो। आयज परत एकदा आमी मागतात की दोगांनी राजीनामा दिवचो आनी जी आमी ज्युडिशरी प्रोब मागल्यात ती ऑर्डर करची आनी तशेंच पुलिसांनी तांचे इमिजिएटली स्टेटमेंट घेवचें आनी हातूंत गोंयचो राज्यपाल हाचो हस्तक्षेप करपाचो मागणी आमी ह्या वेळार करतात।